Bhagavant kursache kurven, nivaram ka amcha deva, amcha dusmanantli, bapache, ani putache, ani povitratme ce navi. Amen. Somyacha bodvyan mari ek bari khabar hadli. Ani ti povitratme avar vengar best zali. Naman mariye kurpen barle, somi tuje sangata, striyam bitar tu sadev. Ani sadevim fol tuje kushiche jezo. Bhagyavanti mariye devache maye ama papyan kater vinatikar ata ani amcha marna chakali. Amen. Able somyachi sakar tuja sabda parmane muje tensau. Naman mariye kurpen barle somi tuje sangata striyam bitar tu sadev. Ani sadevim fol tuje kushiche jezo. Bhagyavanti mariye devache maye ama papyan kater vinatikar ata ani amcha marna chakali. Amen. Ani devaso put manisalo ani amche moden jielo. Naman mariye kurpen barle somi tuje sangata striyam bitar tu sadev. Ani sadevim fol tuje kushiche jezo. Bhagyavanti mariye devache maye ama papyan kater vinatikar ata ani amcha marna chakali. Amen. Bhagyavanti devache maye ama pasot vinatikar krista cha basavnyak ami fausavnche kater prarthya yesomya bodvyan bari kabar dille varvi tuja putan kristan manshya pon getle ami jana zalyam tacha kashta ani kursa varvi jivan panacha anandak ami pavashe tuji kurpa amcha antaskarnani vot mon ami maktav tyas krista amcha somya marifat. Amen. Mahima bapak ani putak ani pavitratmyak jashe adi tashansata ani sadan sarvata. Amen. Mahima bapak ani putak ani pavitratmyak jashe adi tashansata ani sadan sarvata. Amen. Mahima bapak ani putak ani pavitratmyak jashe adi tashansata ani sadan sarvata. Amen. Deva gelya bodvya muja raknya sarginche dayen maka dila tuje taben moji mot uzvadai maka rak sambal ani salai. Amen. Sarlya bavartyam pasot magne sasna so vishev ditanka yesomya ani nirantar prakash tancher fankondi samadanan te vishev gyundit. Amen. Sakalinchi betoni ये जेजूचा दैवी कळसा आईचा दिसाची सर मोजी मागणी कामा आणि कष्ट आमच्या पातकांच्या फारीकपणा पासोत आणि आलतारीच्या बोपोवी सक्रामेंतान तुवें तुकाच खळा नसताना बेटोंच्या सोमेस्त इराद्या पासोत भाग्यवंत अंकवार मोरियेच्या खताविण कळसा मारिफात हांव तुका भेटयतां प्रत्येक जावन मागण्याच्या आपोस्तलाच्या इराद्या पासोत आनी पापा साहिबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासोत हे सर हांव तुका भेटयतां सर्व तुजे पासोत ये जेजूच्या भोव पवित्र काळजा ये जेजूच्या देव काळजा तुजे राज येव आईच्या दिसाच्या मोजा मागण्यांक आणि बऱ्या करण्यांक मेळची सर्व पातकांची शिक्षा माफी जोडोंक हांव खुशी व्हरतां सोम्या जेजू तुज्या भोव दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भाग्यवंत पापा साहेबाक जातून ताका उजवाड गटाय आणि बुजावण मोजा देवा मोजा साहिबा हांव तुज्या पांयांक पडटा हांव तुका अर्गान दिता अंतस्करणी नमस्कार करता व्हड तुजो उपकार मानता कित्याक तुवें म्हाका रचलो म्हूण नीज क्रिस्तांव केलो म्हूण आज पर्यंत सांबळ्ळो म्हूण जशी बरी रात दिली
तसो बरो दीस दीस सैबा मजो आत्मो मजी कूड तुझा हातान दिता मजी चिंतना मजे सोप्त मजे आयच्या दिसाचे कष्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता तुझ्या वडा मानाक मजा पातकांच्या फारीकपणाक मजा जेजू तुझ्या कुर्साच्या कष्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी मजी सोमेस्त पातका मजी पातक्याची काकूळ कर देवा पवित्र आत्म्या दी सैबा तुझी कृपा आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक तुझे उपादेश सांबाळूंक म्हजे कायदे पाळूंक म्हज्या पातक्याची काकूळ कर म्हाका पातक्या बक्षी मोरी एक समर्पण म्हजे राणये आनी माये हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजे भक्तीपण तुजे तें दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजे तोंड म्हजे काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरी नासतना देखून ये मोगाळी माये हांव तुजो जाल्ले वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी निश्कळपण जोडूंक मागणें ये मोरये पाप खत नातल्या तुज्या घर सांबवा मरिफात म्हजी कूड निश्कळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत कर नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन ये मोरये पाप खत नातल्या तुज्या गर्भ सांबवा मारिफात म्हजी कूड निश्कळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत कर नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन ये मोरये पाप खत नातल्या तुज्या गर्भ सांबवा मारिफात म्हजी कूड निश्कळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत कर ससनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयतां जेजू क्रिस्ताचे आमोलीक रगत म्हज्या पातकांच्या फारीकपणा पासत आनी इगर्ज मातेच्या गरजां पासत जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या
कर काळीज मुझे तुझा काळजा सारखे जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझा काळजा सारखे जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझा काळजा सारखे जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझा काळजा सारखे जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझ्या काळजा सारखे जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझ्या काळजा सारखे मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तू मची बचावी. आता आमी देवाचे उतार ऐकोव्या. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 20 वाक्य 1-2, 11-18. आयतारा फांत्या परार उजवाडचे आदी मगदलेची मोरी फोंडा सरशी आयली. थंय सामादेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. तो वळती सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसल्या सिसा लागीं धांवन येवन म्हणाली, सोम्याक फोंडांतलो कान वेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेनांव. हेने मोरी फोंडा भायर रावून रडतली. रडत तिणें बागोवन फोंडा भितर तीळण पळयतना दोवे नेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयां कडेन बसोवन आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी काडून व्हेला, ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना. इतलें म्हणून ती पाटी गुंताना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो, पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्या रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हूण लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा तुवें ताका काड मेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका मोरये म्हणालो. ती ताचे थंय गुवोन म्हणाली, रब्बोनी. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धर्न रावा नाका, हांव येदोळ बापा सरशीन सोडून वसोंक ना, पूण तूं तुज्या बावा सरशीन वसोन म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेतां म्हणून तांकां सांग. मागदलेचे मोरयेन वसोन आपणे सोम्याक देखलां आनी ताणें आपणाक अशें तशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. आज मागदलेचे मोरयेचें परब. पवित्र पुस्तकान तिका सोम्यतावन अपार काकुळत लाभलेली आनी पुनर्जिवंत जेजूक सर्वां प्रास पयल्लें देखिल्ली व्यक्ती म्हणली कीर्त फावो जाता. तिणें तिरासानेन जेजूचो पाटलाव केलो आनी त्या पासत तिका जेजूच्या जिवनपणाची खबर ताच्या सिसांक परगट करचें भाग फावो जालें. अशें तिका आपोस्तलांची आपोस्तल म्हूण बिरुद मेळ्ळ्या. सोम्यातेन तिचो हुस्को मोग आनी भक्त तिचे जिनयेंत दिसून येता. हर घडी ताचो पाटलाव तिणें केलो. सोम्याच्या परगट जिनये वेळार ताची शीस जावन कालवार पर्वतार ताच्या कश्टांनी वांटेली जावन आनी ताच्या फोंडा सरशीन ताका आराधन करूंक गेल्ली स्त्री जावन आनी ताका फोंडा तावन काडून वेला म्हूण कसलेंच सोम्याक निरंतर सोदना करची स्त्री जावन जेजू थंय तिका आसुल्लो विशेश हुस्को मोग आनी भक्त परगट करता. सोम्या थंय मगदलेचे मोरये परी आमचो विस्वास उतरांनी तशें करण्यांनी व्यक्त करया. नित्या धर्मायेक नोवेन. नित्या दाराचे माये तुज्या भुरग्या पासोत विनातिका. नित्या दाराचे माये
tuja burgya pasot vinatika nitya dara ce maie tuja burgya pasot vinatika Bo Bhagyavanti ani Khatavin Ankwari amce maye tu amco shashvit adar tu amco asro ani tu amco barvaso Az ami hanga tuka melonk ailyau tume amka devatan zon dilya sarv upkaran khatir ami tuka argan ditau Nityadarache maye, ami tujo mog kartau, ani tuja moga khatir, tuji seva ami sadans kartelyau, ani heranki tuje tei hadong, amche tanki bitarle sarv kartelyau mon tuka basaitau. Nityadarache maye, tuka devalagi asche vishesh sadavalin, he upkar amka tache karche zon di. Talnencher zait vorung gatai, Jezu Kristaso sampurn mog, ek bhagyavant morn, ani hache varvi tuje sangata, ani tuja puta sangata, sasnik jivit ami zodi shenkar. Nityadarache maye, amche paso deva lagi vinati kar. Novenache magne, Yesumya Jezu Krista, Kana Sherant Tume Tuja Avai Moriecha Yakatsa Utrak Mandiun, Uda Kasle Daka Vainant Badarle. Ata Hanga Tyasu Tuja Avaik Nityadarache Mayek Mankarunk Sangata Samlyau. Ya Tuja Prajechi Magni Aikonge Ani Arga Vopunge Muna Ami Tuja Lagi Parataun. Ye nityadarache maye, tuja bo padvedar navan, ami tuka ulo martau, tu jivyanchi sambalnar, ani mortelanchi bachavi zaunasai. Mogali maye, tuje povitr nau, kedalai amcha tondar astele. Bo kar, talni amka ailya velar, ani mornacha velar, te amcha vanta cher kheltele tuje nav usarun matra ami dadoshi jaunchi nav bagar amchi disporti jini tya pramane maya mogan ami jietele ani tu amchi shashvat adarachi mai munon pragat kartele samsari garja khatir nityadar mayek magne ये नित्यादरचे माये अधिक वर्त्या पात्येनेन आमी तुझे मुकार येताऊं आणि आमच्या दिसपडत्या जिणेच्या गरजांनी तुझो आधार मागताऊं विघ्न कष्ट खंत आणि दुःख केदळाई आमच्या मोतीक विराराई आणि बेजाराई हाडतात आणि आमका देदेस्पर करतात देवाची मांडावळ आमका संकष्टाक वर्ण पायता आणि निर्भागपण आणि आकांत आमचेर येशे करता हर एक कडे आमका मेळता कुरीस मात्र आणि त्यावरवी आमच्या कुडीक आणि आत्म्याक निराश बघता ये मोगाळी माये आमचेर दया दोवर आमच्या गरजांनी आमची जतन घे आमच्या कष्टांतली आमका सुटय पूण आमी ते कष्ट आनीकी थोडो तेंप सोसी जाय म्हूण देवाची खुशी जाल्यार ते सर्व मोगान आणि सोसनिकायेन सोसची कृपा तू आमका देवाकडची जोड दी म्हूण आमी तुजे लागी परातांव हे उपकार तुजे कडचे मागतांव नय पातयोन आमच्या पुण्याचेर बगार तुझ्या मोगाचेर आणि काकुळतीचेर ये मोगाळी माये ये नित्यादराचे माये
पळे मका तुज्या पांया लागी, मका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागतां, तुजेर हांव पात येतां। ये काकुळतीचे माये म्हजी बिरमत पाव, तुका पातक्यांचो आसरो आनी भरवसो म्हूण समेस्त उलो मारतात। तर जा तूं म्हजो आसरो आनी भरवसो, जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव, तुजो शाश्वत चाकर जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पितां। तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळून धर। देवान ताच्या काकुळतीन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातेणे खातीर हांव ताका हरसितां आनी अर्गान दितां। आनी ही पातयेणी म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची जामिनी म्हूण हांव लेखतां। फाटल्या जिणयेंत तुजो आदार सोदिनातले खातीर हा कितले पावटी हांव पाडाव जालां। तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा। तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमो करतली म्हणलें खंडीत, पूण पातकांत पडच्या समयार हांव तुका उलो मारिना जायत। आनी असो म्हजो आत्मो हांव वगडांक पावना म्हूण म्हाका भंय दिसता। देखून ही एक कृपा हांव तुजे लागीं मागतां, आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणें आनी तांकता त्या प्रमाणें तुजे लागीं धांवन येवंक हांव परातां। देंवसार म्हाका नाडटना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवन येवंक आनी म्हणोंक ये मरये म्हाका पाव। नित्य आदाराचे माये म्हज्या देवाक हांवें सांडोंक केदींच म्हाका निर्मिनाका। आमेन। पिडेस्तांक पासत मागणें। सोमयां जेजू, तूं संवसारी आसतना पिडेस्तांक तुवें कणवळ्यान दाखयली, बेऱ्यांक आयकशें केलें, मोण्यांक उलयशें केलें। जेजू, सोमेस्त पिडेस्तांचेर भोव कर, ह्या आमच्या भाव भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल। तुजी खुशी जाल्यार तांकां भलायकी पाटीन दी। तुजे कश्ट आनी मोर्न नियाळण, आपली पिडा सोसूंक तांकां कुरपा आनी बोळ मेळोवंक। तांकां भोगता त्या एकसुरपणांत जा तूं तांचो इश्ट, तांचे पिडेंत जा तांचो वैज, आनी तांच्या कंतीदुकांत जा तांचो बुजवणदार। सोमया, पिडेस्तां खातीर वावुरतल्या सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल। तांकां सोसनिकायेन बर आनी भलायकेंत सांबाळ। आस्पत्र्यांनी वावुरतल्या सोमेस्तांक निस्वार्थी मनोभावाचीं कर। तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक आनी सेवा भेटोवंक तांकां बरें मोन दी। जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टतल्यांचे बुजवणे पिडेन कश्टतल्यांक तुजी बुजवण लाभय। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। जुलय 22 दिसपोडती सांतीण सामरी मागदलेन पश्चाताप उसारपीण। सुवार्ता जेजूच्या पाटलावदारा पैकी मरी मागदलेनाक एक विशेष महत्व दिता। गालेलिया दर्याच्या वेळेर टायबेरियस लागी आसच्या मागदला म्हणल्या तिच्या माय गांवा वरवीं तिका मागदलेन म्हणलें आलकुंज आयला जावयेत। पुरातन तशें लातीन पवित्र सभेच्या संप्रदाया प्रकार सुरविल्या तीन वांजेलांनी उल्लेख केल्ली बेतानियाच्या मार्ता आनी लाजरसाची भयण मरी आनी मागदलाची मरी एकच व्यक्ती जावन आसात म्हणलें स्पश्ट थरान दिसून येता। ह्या मागदलेन म्हूण
नाव आसल्ल्या मोरयेक सोम्यान सात देंवचारां म्हळ्यार सात पातकां थावन सुटका लाबयल्ली. हे पातकी स्त्रियेन मोगान जेजूचे पांय माखल्ले. सांजुवां प्रमाणे ही बेतानियाची मरी आनी मार्ताची भयण सोम्याच्या पांया तळा बसोन ताचें उतर आयकताली. पूण उदेन तिची पवित्र सभा मोरी नांवाच्या विविंगड तेगा स्त्रियांक मान करता. सोम्याची भोव आप्त आनी मोग करची मरी मागदलेन ताचे मोगाळ आवय सवे ताच्या कुर्सामळी उबी आसली. सोम्याक निकेपिताना हजर आसली आनी पासकांचे सकाळी रितो फोंड देखली आनी जिवंत रब्बोनीक भेटली जावन आसा. जिवंतपणाची बरी खबर आपोस्तलांक दिवंक सोम्यान तिका पाठयल्ली. देखून सुरविली पवित्र सभा तिका आपोस्तलांची आपोस्तल म्हूण ओलायता. कथोलीक मोरी मागदलेनाक ध्यानी जिवनाची आनी परिवर्तनाची प्रतीक जावन मान करता. एफेजान ती मरण पावली म्हणटात. पूण फ्रांसाच्या एके सांगणे प्रकार मरी मार्ता आनी लाजर दक्षिण फ्रांसाक येवन तो प्रांत तांणी कन्वर्टर केलो म्हणटात. नियाळ, तुवें पातक केल्ले वेळा तुर्तान तुजें पातक रडोवन पातकी जिणी बदलूंक निचेव कर. ते महापातक तर जाते इतले वेगी कुमसार सा. सांत आल्फोन्स लिगोरी. मोरये सदांसादार तूस जावं दे फळ आमच्या मागण्यास. पुतान तुज्या केल्या तुका शाबितास्र निर्भाग्यांस. कुमोक तुजी सदांस्तयार भुरगी माये मागता वादार. कुमोक तुजी सदांस्तयार भुरगी माये मागता वादार. कितले वोटम पेसाडल्याली परतून परतून पडता आसकतामी बाळा तुजी माये आमका पाव म्हूण मागता. कुमोक तुजी सदांस्तयार भुरगी माये मागता वादार. कुमोक तुजी सदांस्तयार भुरगी माये मागता वादार. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद देवामका. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.